मोगाल भावा भयणीनो, आयज मायाचे 13 तारखेक आमची सर्गीची माय फातिमा सायबिणीचे व्हड खुशालकायेचो दीस. आयज आमी तिचें परब संबरमता आनी तुमचो पाद्रीगार कसो हांव सगल्यांक के भाशेन सायबीण मायेचें खुशाल बरी परब तुमकां हांव दिता. दुसरें खुशालकाय म्हळ्यार आमची ही फिरगोज केरीत भाशेन आपल्या रुपया उत्सवा वर्साक भितर सरला. मायाच्या 4 तारखेक आमी केरीत भाशेन हें उद्घाटनी आमी केलां आनी येता त्या वर्साक on the 4th of May 2022 will be the closing of the Silver Jubilee year. तिसरें खुशालकायेचें उमाळ्यान आमी MSFS पाद्री केरीत भाशेन संतोसता, कित्याक हें फिरगोज बांदूंक केरीत भाशेन आमी MSFS पाद्री आसले. Today we, the MSFS, who are also known as Francilians, आमची पयलीं पावलां गोंयांत केरीत भाशेन आमी सुमार 70 वर्सां पयलीं मारल्यात आनी आमी आयज गोंयांत सुमार 5 जाग्याचेर आसात. आमची 3 स्कॉलां आनी हायर सेकंडरी आसात आनी 2 फिरगोज आमकां दिल्यात. हे आमच्या गोंयच्या डायसिजान कित भाशेन ही जावन आसा सुवातो जंय आमी काम करतात. आल्दोना ह्या गांवांत कित भाशेन आमचें स्कॉल आनी हायर सेकंडरी आसा, तशेंच एक बोर्डिंग आसा. दुसरें शियोलीम, जंय आमचें एक स्कॉल आनी हायर सेकंडरी सेंट फ्रांसीस झेवियरच्या नांवान आसा. तिसरें एक मायनर सेमिनरी, जंय खरीत भाशेन पाद्री तरणाटी भुरगीं पाद्री जावंक वेतात बास्तरा. चवथें वाळपय, जंय एक स्कॉल, एक हायर सेकंडरी आनी एक फिरगोज आमकां दिलात. आनी 5वें जावन आसा हें आमचें देवाचें मंदीर आ लेडी ऑफ फातिमा. आमी खोट्यार खेरीत भाशेन MSFSान भितर आमी सरल्या 1986 ह्या वर्साक. ताच्या आदीं फादर आनेसितो कायरो खेरीत भाशेन जायते वावर ताणें केले ह्या आमच्या खोट्यार. आनी आमी MSFS पाद्री खेरीत भाशेन फादर टोनी आमचो मोगाचो ताणें जायते खेरीत भाशेन वावर केला आनी हें ताचें सोपोन खेरीत भाशेन हें देव मंदीर बांदपाचें. आयज हें फादर टोनीच्या सपनाक लागून हें देवाचें मंदीर जंय आमकां खेरीत भाशेन मागणी करूंक आनी सवस्की आनी शांती आमकां मेळटा. ते उपरांत जायतीं गवळीं आमी MSFS खेरीत भाशेन येवन गेल्यात. थोडींचीं नांवां हे परी जावन आसात. फादर सबीनो, फादर क्लेमेंट मेंडोन्सा, फादर आर्चिबाल्ड, फादर डॅनियल आल्फोन्सो, फादर सायमन विलियम रॉड्रिगीस, फादर आग्नेलो लॉरेन्स आनी आतां हो तुमचो पाद्रीगार फादर जुझे. हे जुबली वर्साक हें म्हाका खेरीत भाशेन एक व्हडलें भाग. It is an auspicious moment to be as a parish priest of this place. I take it as a God-given opportunity. आनी तुमकां सांगूंक म्हळ्यार ह्या 2 वरोस खेरीत भाशेन हांव हांगा आसा, हांवें म्हजें बेस्ट तुमकां सगल्यांक दिलां. आनी आजून पर्यंत ही आमची फिरगोज खेरीत भाशेन सदांच अशेंच मागण्यांनी फुडें वचूंक, ही आमची फातीम सायबिणीची खेरीत भाशेन हें नांव मागण्याचें गांव कशें गाजूंक हांव सदांच वागुरतलों. गेल्ल्या 25 वर्सांनी आयज आमी MSFS ह्या गांवांत आमी वावर करतात.
आणि आमच्या वावराचो फोल तुम्ही पळयलाच. आतां आमकां एक नवें हॉलूय बांदलां फादर आग्नेलोन, फादर टॉमसाच्या आदरान खेरीत भाशेन आनी आमच्या संस्थेच्या वाटेनूय जायते आमकां खेरीत भाशेन दुडू मेळून फादर आग्नेलान जायतीन तोकूस घेवन एक सोपोन खेरीत भाशेन आमकां साकार केला. This is because we MSFS have worked tirelessly for the people. आनी आमी MSFS आमचो मिशन, आमी मिशनरीज कशे खेरीत भाशेन लोकांचे बावट जागोवंक आनी लोकांक खेरीत भाशेन नवसोनीच्या पावलांनी हाडूंक आमी वावुरतात. हें म्हजें एक सोपन. ह्या उणीच्या वर्साक आमच्या सिल्वर जुबलीन आमी खेरीत भाशेन ही नवसोनीची पावल मारुया. आमची मुळां खेरीत भाशेन बावटाचे वाटेन गोड करुया. कित्याक आमी सगळीं एकवटान रावंक गरज. हे आमचे सिल्वर जुबलीचे खेरीत भाशेन नवें ह्या तोकट्याचेर आमी खेरीत भाशेन घडून हाडलां. आनी हे वर्स खेरीत भाशेन सिल्वर जुबलीचेर ही आमकां उगडास करता की वी आर इंटू द सिल्वर जुबली इयर, एक बेसांवाचें वर्स. तर आमी देवाक दिन वाचतले. एक पाद्रीगार कसो हांव जाणा आमचेर आयला ती परिस्थिती खेरीत भाशेन एकदम गंभीर. पूण let us keep faith and let us light the candle of hope. कित्याक आमची फिरगोज आमची जावन आसा बावट आनी ह्याच बावटांत आमी जिवया. आयज तुमकां सगल्यांक म्हज्या सांगाता पाद्री आसा ते फादर आग्नेलो लॉरेन्स, फादर राजकिशोर किंडो आनी म्हज्याय नांवान आनी सगळे आमचे MSFS पाद्रीच्या नांवान तुमकां खेरीत भाशेन म्हजी अनोनीत फेस्ताची परबी. आमच्या आज बिशपानूय खेरीत भाशेन एक मेसेज म्हाका धाडला आनी खेरीत भाशेन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक सांगलां की कॉंग्रेच्युलेशन्स फॉर द 25 सिल्वर जुबली इयर्स ऑफ दीस पॅरिश. ताका आमचो MSFचो खूब मोग आसा. आमच्या वडिलां आनी MSFS संस्थेंतूय खेरीत भाशेन फादर जयशिलनान आमकां सगल्यांक जायतो आदार आनी सहकार दिवंक आमकां खेरीत भाशेन प्रॉमीस केला. आय वॉन्ट टू थँक ऑल ऑफ दॅम, स्पेशली आर्च बिशप फिलीप नेरी फॉर ऑलवेज बींग सपोर्टीव, फॉर ऑलवेज खेरीत भाशेन आमकां बरें मार्गदर्शन दिल्याक. थँक यू डियर बिशप, थँक यू प्रोविन्शियल फादर जयशिलन आनी तुमकां सगल्यांक फिरगोशकारांक हो सपोर्ट तुमी गेले म्हाका 2 वर्सां दिल्यात आनी फुडेंूय दितलें. हांव तुमकां आदी फुडें थँक यू आनी गॉड ब्लेस यू म्हणटा. म्हजें एक सोपोन हें आमचें जुबली वर्सा की आमची फिरगोज जी फासाद आहा आमकां खेरीत भाशेन नवें करूंक जाय. जायते लिकेज प्रॉब्लम आसा आनी जायते वाटेन खेरीत भाशेन क्रॅक्स पडल्यात. एक ल्हानशें खेरीत भाशेन गोल्डन मेमरीज ऑफ दीस पॅरिश ह्या म्हज्या ल्हानशा मॅसेजा वरवीं तुमकां तें दिश्टी पडटलें. जाता जाल्यार खेरीत भाशेन ह्या वर्साक आमकां हें फुडें व्हरूंक हो वावर तुमच्या मागण्यांचो आनी इल्लो पयशांचोय गरज पडटलें. आदी फुडेंच तुमकां सगल्यांक सायबीन मायचो आशिर्वाद मागता. आनी गॉड ब्लेस यू ऑल.